बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांग कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत आणि सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे आईचे दिससो प्रणाम. वर्षाच्या सुरवेच्या महिन्याच्या 11 दिसा आज आम्ही असाव जानेवारीची 31 तारीख. सध्या काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो सोमार. आज आम्ही सा जुवो बॉस्को जॉन बॉस्को हासो उडास वा स्मरण आम्ही करता. सलेशन मेळाचो घडणार तो ऑगस्टच्या 16 तारखेर 1815 इसवेन जल्मलो. जानेवारीच्या 31 तारखेर 1888 इसवेंत इटलींत अंतरता. 73 वर्सां जियोवन शांतीपणाचो कुरो जोडलेलो जॉन बॉस्को. ताका 2 वर्सांची प्राय असताना ताचो बापूय अंतरता आणि त्या वेळार भुरग्याक व्हड करचे, बरें शिक्षण दिवची जबाबदारी आवय मार्गरेटच्या भुजांचेर बसता. 20 वर्सांची प्राय जाताना जॉन बॉस्को सेमिनरीक सरवता. जुनाच्या 5 तारखेर 1846 इसवेंत तो याजकी दीक्षा घेता. त्या काळार ट्युरीन शहरांत जायतो तरणाटो लोक काम नासतना बेकार भोंवतालो आणि देदेस्पोर जाल्लो, प्रत्येक जावन कैगारिका क्रांती वरवीं. या संदर्भार या तरणाट्यांक शिकाप दिवचे खातीर तांकां कामाच्या त्या शेतांत तांकां तरबेती दिवचे खातीर ताणे एक मेळ घडलेलो जावन आसा आणि त्या मेळाचें नांव सोसायटी ऑफ सेंट फ्रांसिस दे सेल्स. मोटव्यान तांकां सालेशन्स म्हणटात. सालेशियन मेळाचे याजक म्हणून. तशेंच स्त्रियां खातीर सिस्टर मेरी डॉमिनिक हिच्या सहकारान डॉटर्स ऑफ मेरी एक्झिलियाट्रिक्स म्हणचो मेळ तो घडता. एक दादल्यांक आणि एक स्त्रियांक. आणि अशें युवकांचो आपोत्सोल म्हणून ताका बिरूद मेळटा, एपोस्टल ऑफ यूथ. आणि अशें जानेवारीच्या 31 तारखेर 1888 इसवेंत तो अंतरता आणि पापा पियूस 11 1934 इसवेंत ताका शांतीपणाचो कुरो दिता. मोटव्यान आईच्या सांताची जिणी सा जॉन बॉस्कोची जिणी आमी पळयली. तर आतां आमचो नियाळ पयल्या वाचपाचेर आमी मुखारून वरया. सामुएलीच्या दुसऱ्या पुस्तकांतले वाचप 15वो अध्याय वळी 13 तावन 14, 30वी वळ 16वो अध्याय वळी 5 तावन 13 पर्यंत. एका दूतान दाविदाशी येऊन ताका सांगले, इस्रायेलीतांनी अब्सोलोमाची पक्ष घेतल्या. तेन्ना दाविदान आपणासोवे जेरुसलेमान असलेल्या सर्व सेवकांक म्हळें, उठा, आमी पळून धावया. नांतर आमचे मदलो कोणूच अब्सोलोमाच्या हातांतलो सुकोवन घेवंक सोंसो ना. तुर्तान भायर सरा
नांतर तो औचित्य आमच्या आंगार पडतलो, आमचेर केस्त हाडतलो आणि शेराच्या निवास्यांचो तलवारीन नाश करतलो. दावीद रडत जैतूनाच्या दोंगरार सोडलो. ताणे आपले मातें दांपल्ले आणि रित्या पायांनी तो चलतलो. ताचे सुवें असलेल्या सगळ्यांनी आपली माती दांपली आणि ते रडत गेले. आता हांगसर एक विवर हांव दिता. मुखार वेचागी पयले जे कितें आमी वाचलें तें समजूंक प्रयत्न करया. आता एकलो दूत दाविदाक येवन एक खबर दिता. कसली खबर? इस्रायेलीतांनी अब्सोलोमाची पक्ष घेतल्या म्हूण. इस्रायेलीतांनी अब्सोलोमाची पक्ष घेतल्या म्हळ्यार आता इस्रायेलाचो लोक अब्सोलोमाच्या पार्टीक सेरवला. पार्टीक म्हळ्यार थंयसर इलेक्शन आसलें, त्या देखून सकळी ताच्या पक्षेक जंप जाले म्हूण न्ही. बगार ते आता ताच्या कुशीन आसात. आता ही खबर आयकल्लेंच दावीद म्हणटा, या आमी पळोवन धांवया. आनी उपरांत तो पळोवन धांवता. कित्या खातीर? अब्सोलोम कोण? अब्सोलोम ताचोच पूत, दाविदाचोच पूत. आणि आता लोकांनी ताच्या पुताची पक्ष घेतल्या म्हळ्यार दाविदाचोच पूत आणि दाविदाचोच लोक दाविदा विरोधच उपराटला आणि ताचेर अटॅक करूंक ते आयते जाल्यात. त्या देखून तो म्हणटा, या आमी हांगा धांवया, नांतर आमचो तलवारीन नाश जातलो. दावीद आणि हेर सगळे आता जेरुसलेमांतावन भायर धांवतात, पळोवन धांवतात. बापायनच पुताक भियोवन आपणाचे रावळेर सांडून, आपणाची पदवी सांडून, आपणाचो गांव सांडून पळोवन धांवचे तसलें एक दृश्य. हें कित्याक अशें घडलां? दाविदान आदारलेल्या पातकाचो परिणाम. ओके, आता इतले आमी समजून घेतले. आता ते जेरुसलेमांतावन पळोवन धांवत आसतना वाटेर कितें घडलें तें आमकां मुखल्या वांट्यांत समजूंक मेळटा. तर आतां वाचया. दावीद राय बाहुरिमाक पावलो तेन्ना सौलाच्या घराण्याच्या वंशाचो एक मनीस भायर आयलो. तो गेराचो पूत आणि ताचे नाव शिमेई. तो शिराप घालीत भायर आयलो. ताणे दाविदाचेर आणि दावीद रायाच्या सर्व सेवकांचेर फातोर उडयले. सगळो लोक आणि सर्व सैनिक दाविदाच्या उजव्याक आणि दाव्याक असले. शिमेईन शिराप घालून म्हळें, कुणीघरा, दुष्ट्या, पयसर पयसर. सौलाच्या जाग्यार तूं राय जालोय, पूण तुवें सौलाच्या घराण्यांत वारयल्ल्या रक्ताचो अपराध सर्वेस्परान तुज्या माथ्यार बेजोसो केला आणि सर्वेस्परान राज्य तुज्या पुता अब्सोलोमाच्या हातान घाला. आता विघ्नांत तूं सांपडलाय, कित्याक तूं एक कुणीगार. पळया, दावीद आपणाच्या पुताच्या हातांतावन सुकारी मारचे खातीर आपणाचो गांव सोडून पळोवन धांवते आसा.
तितल्यार शिमेई म्हणसो एकलो व्यक्ती आपणाच्या घरांतून भायर येता आणि तो दाविदाचेर शिराप घालता. आता हो कोण हो सौलाच्या घराण्याचो. आणि ताची उतरां ऐकत असताना आमकां कळटा की तो कित्याक दाविदाचेर रागार जाला, तो कित्याक दाविदाचेर शिराप घालते आसा, वा दाविदाचेर तो कसले अपराध मांडटे आसा म्हूण. कसले अपराध मांडटा? तो म्हणटा सौलाच्या जाग्यार तू राय जालोय, पूण तुवें सौलाच्या घराण्यांत वारयल्ल्या रक्ताचो अपराध सर्वेस्परान तुज्या माथ्यार बेजोसो केला. साऊल कोण? इस्रायेलाचो पयलो राय. त्या पयल्या रायाक जिवेशी मारन तू ताच्या जाग्यार राय जाल्लोय. त्या देखून तुवें केल्ल्या पातकाचो परिणाम आतां तुज्या माथ्यार बेजला. तू दुसऱ्याक जिवेशी मारन राय जाल्लोय आणि आता तुजोच पूत तुझे विरोध उपराटला. तुझ्या हातांत अधिकार घेवंक मुखार सरला. त्या देखून तू आता पळण धांवते आसाय नेंगी. तू आता कष्टांत आसाय आणि ह्या कष्टांक कारण कोण गोते? तुमचो. कित्याक तू एकलो खुनीगार. भोवन निबडीनो, चिंत्या आमी दाविदाच्या जाग्यार आसल्याव जाल्यार. आता दावीद आपणाच्या पुतातावन पळण धांवता वय. पळण धांवता म्हणटना तो एकलोच धांवते ना. ताका सपोर्ट करचे, ताच्या पक्षेचे, ताचे सैनिक ताचे फाटल्यान आसात. हांगासर आत्ता आमी वाचले पळया, सगळो लोक आणि सर्व सैनिक दाविदाच्या उजव्याक आणि दाव्याक बसल्यात वा दाव्याक आसात. आता इतलो लोक दाविदाक सपोर्ट असताना एकलो मनीस येवन दाविदाक अशें शिराप घालता, अशें तांचेर फातर उडयता जाल्यार आणि त्या दाविदाच्या जाग्यार हांव आनी तूं आसलो जाल्यार आमी कितें करते आसल्याव? वसारे त्या पेट्याक गोमटी चिडून काडून उडया म्हणून दाविदान सांगिल्लें जाल्यार शेमाईचो एड्रेसच आसतो ना. ओ पेटो कोण भोंगता हांगा, ताका नांस करा म्हणून सांगिल्लें जाल्यार कित्याक रायाक सांगयत आसलें, ताका पदवी आसली, अधिकार आसलो, ताचे लागीं सैनीक आसले आणि एकाच मिनिटान ह्या शेमाईचो एड्रेस नातले बरी ते करते आसले. आणि तशें करी जगी म्हणून मुखार आनी एकलो येवन विचारता. आता ह्या संदर्भात दाविदाचें रिएक्शन कितें तें आमकां मुखल्या वांट्यार आयकूंक मेळटा. वाचया. तेन्ना जेरुयाच्या पुता अभिशाईन रायाक म्हणे, ओ मेल्लो पेटो, राया म्हज्या धनयाचेर कित्याक शिराप घालता? दया करून म्हाका वसोंक दी आणि हांव ताची तकली कापून उडयता. पळया, दाविदा वट्टुको ताचो भासो आसलो, ताचो नेव्ह्यू आसलो आणि ताका राग येता. आपणाच्या मावळ्याचेर असली नालिसायची उतरां एकलो उलयता म्हणटना ताका राग येता आणि तो राया लागीं येवन म्हणटा, म्हाका परमिशन दी. ओ मेल्लो पेटो म्हज्या राया विरोध उपराडता, म्हज्या रायाचेर शिराप घालता. ओ मेल्लो पेटो भोंगता. पळया, पेटो म्हण आमी कोणाक म्हणटा? कोणाचेर आमकां राग आसा?
कोण मनीस जावन जिवंक योग्य नाही तसल्याक आमी गाळ जावन हो शब्द उपयोग करता. नेगी एक भोव क्षुल्लक मन जात तशें आमी लेखता. तसली उतरां हो त्या शेमायक वापरता. आता दाविदाचे रिॲक्शन पळया. रायान जाप दिली, जेरुयाच्या पुतानो, म्हजें तुमकां कित्याक पडोवन वचूंक जाय? तो शिराप घालूं. सर्वेस्परान ताका अशें सांगलां जावयेत, दाविदाचेर शिराप घाल. तर ताणें अशें कित्याक केलें म्हूण विचारूंक कोणाक हक्क आसा? त्या भायर दाविदान अभिषायक आनी ताच्या सर्व सेवकांक म्हळें, पळया, म्हाका जल्मल्लो म्हजोच पूत म्हजो जीव काडूंक सोदता जाल्यार कितें चड बेटमी वंशाच्या हाणें करूं नये? ताका ताचे इतल्याक सोडा आनी तो शिराप घालूं. कित्याक सर्वेस्परानच ताका तें सांगलां, एखाद्या वेळा सर्वेस्पर म्हज्या दळदिराचेर दिश्ट घालीत आनी आज म्हजेर घाल्ल्या शिरापा बदलाक बरेंपण लाभयत. दावीद आपल्या मनशा सोवें रस्त्यार फुडें सरलो. कितली अपुरबायेची एक जाप, एक रिॲक्शन दाविदाचें पळया. त्या देखून हांवें म्हळें, जर हांव आनी तूं दाविदाच्या जाग्यार आसल्यां जाल्यार अशें एकलो आमचेर शिराप घालतना कितें करत्यां आसल्यां. आनी दाविदान कितें केलें? दावीद म्हणटा, तो शिराप घालूं रे, घालून दी. ताणें शिराप घाल्लें तर म्हाका कितें वायट जाता? भोव न्ही बडिनो, आमचेरी शिराप घालचे जायते आसतात. आमचे विशयंत पाड उलोवचे जायते आसतात. आमचे विशयंत नाका जाल्ल्यो खबरो फायज करचे आनीक जायते आसतात. आनी जायते फावटी आमी तांचेर फाटीर शिराप घालता, तांकां नाश करूंक पळयता. भोव न्ही बडिनो, एकलो आमचे विरोध नाका जाल्लें उलयता म्हणटना हांवें देदेस्पर जायचें म्हणना. पळया, ही काणी हांवें तुमकां सांगलां आनी तुमकां एक कळीत आसतली. काणी न्ही, मदर तेरेसाच्या जिवितांत घडलेलें घडीत हें. ती आपणाच्या आश्रयांत आसच्या मनशांक पोसचे खातीर बिदिनी वचून मार्गार वचून भीक मागताली. आनी आतां जाल्यार थोडीं सिस्टरां अशींच दान मागून आपणाचें जिवीत सारतात. लिटल सिस्टर्स ऑफ द पुअर म्हूण आसात. प्रत्येक जावन प्रायवंतांचो आसरो चलयतात आनी तांकां तांचेंच म्हणलें इन्कम ना. आनी ही घरा घरा वचून दान मागूनच तांणी तांच्या आश्रयांत आसच्यांक पोसचें. तशेंच मदर तेरेसा अशें दान मागूंक एका आंगडी गेल्ल्या वेळार त्या पान बिडाचो मनीस या मदर तेरेसाच्या हाताचेर तुकता. तो बिडा खावनासलो आनी बिडा खाताना तोंडान कितें आसता म्हूण तुमकां कळीत आसा. आनी तें या मदर तेरेसाच्या हाता वयर तुकता, थूक करता. मदर तेरेसा कितें भोगलें ना जायत? मदर तेरेसान कशें रिॲक्ट करीत आसलें? मदर तेरेसा म्हणटा, अरे रे बाबा, जे कितें तुवें तुजी थिंपी म्हजेर उडयल्याय ती म्हाका जाली, पूण म्हज्या भुरग्यांक कांय तरी इल्लें दी. पळया कसली एक सुस्निकायेची जाप. तिका ताचेर शिराप घालयत आसलो, बोब मारयत आसलें,
गाळयेट येत असले पूण ती म्हणटा जे कितें तुवें म्हजेर तिंपी उडयल्या ती म्हाका जालें म्हज्या भुरग्यांक म्हज्या आसऱ्यांत आसच्यांक कांय तरी इल्लें दी. आनी इतल्यार त्या मनशाचें मन परिवर्तन जाता आनी मदर तेरेसा कितें जाय आसलें तें तो दिता. पळया आतां तो मदर तेरेसाचेर तुकता म्हणटाना मदर तेरेसाचें मोल उणें जाता की ना ना. बदलाक मदर तेरेसा सोंसणीकाय दाखयता. त्या देखून जर एकलो म्हजे विशयेंत पाड खबरो मांडटा म्हाका पाड आशेता म्हणटाना तें पाड जायचीच म्हणना. हांव कशें त्या समस्याक त्या परिस्थितीक रिएक्ट करता ताचेर हुंदून त्या परिस्थितीचो परिणाम आसा. कळ्ळें न्ही तुमकां. हांव आतां पळया मदर तेरेसान त्या परिस्थितीक कशें रिएक्ट केलें ताचेर हुंदून त्या परिस्थितीचो परिणाम आसा. आतां ती रागार जावना बदलाक तिणें एक हांसो दिलो तिणें सुस्तीकाय दाखयली हाचो परिणाम जावन कितें जालें जें कितें तिका गरजेचें आसलें तें मेळ्ळें. मात्र न्ही त्या मनशाचें परिवर्तनय जालें. आतां त्या बदलाक जर मदर तेरेसा ताचेर रागार जावन ताका शिराप घाल्ली जाल्यार त्या मनशाक मन परिवर्तन जावंक एक अवकाश दितो आसलो की मदर तेरेसा ना. पळया मात्र न्ही मदर तेरेसाक कितें गरजेचें आसलें तें मेळटें आसलें की ना. पळय मग भोवन न्ही भयणो आमी दिवच्या रिएक्शनांत त्या परिस्थितीचो परिणाम हुंदून आसा. दुसऱ्यान दावीद म्हणटा हो म्हाका शिराप घालते आसा वय पूण हाच्या की व्हड आनी एक समस्या आसा कितें म्हळ्यार म्हजोच पूत म्हजेर उपराटला. म्हजेंच घर सोमाना. त्या देखून पयलें म्हजें घर सोमा करूंक पळयता हांव उपरांत दुसऱ्या विशयेन चिंता. जायते फावटी कोण एकलो आमचेर शिराप घालता आमचे विशयी नाका जाल्लें उलयता वा आमकां वायट करता जाल्यार हाका हांव कारणगी म्हणून हांवें विमर्शो करचो बरो. थोडे फावटी हांवूच कारण कोण ना आनी त्या खातीर हांवें म्हजी जिणी सोमा करचे खातीर हांवें म्हजें परिवर्तन करचे खातीर देव अशें हेरांत हांवन म्हाका लिसांवां दिता जावं पुरो. पळया हांगासर दावीद तेंच म्हणटा जर सर्वेस्परान ताका म्हजेर शिराप घाल म्हूण सांगलां जाल्यार तूं शिराप घालनाका म्हूण सांगूंक कोण. पळय म्हाका भोवन न्ही भयणीनो देव थोडे फावटी आमकां आमच्या वैरी मुखांत्री आमकां अन्याय करतल्या मुखांत्री आमचें नांव पाड करतल्या मुखांत्री उलयता. बायबलान मात्र न्ही इगर्जेन मात्र न्ही शर्मोवान मात्र न्ही असल्या व्यक्ती मुखांत्री आमची जिणी बदलूंक एक अवकाश मेळटा. दावीद म्हणालो जर देवानच ताका म्हजेर शिराप घाल म्हूण सांगलां जाल्यार हांव कोण ताचे विरोध उलोवंक. त्या देखून मगाळ भोवन न्ही भयणीनो आमचेर वैरी आसात आमकां पाड करचे आसात आमकां अन्याय करचे आसात म्हणटाच तांकां नाश करीजे आनी अशें हांवें सुखान संतोषान जिवयेत म्हणून चिंतचें न्ही. आमचे विरोध उलयतले आमकां पाड करतले ते आसूं दी तांचे मुखांतर देव थोडे फावटी आमचे लागीं उलोवंक सोदता आमकां संदेश दिवंक सोदता आनी आमचे विरोध उलयतले आसा म्हणटाना
आमी बोरिजिनी जिवंक साध्य आसा. पुढे मग भोवन आनी भयणीनो, एक देश चलयत आसतना थंयसर एक आडाळते पक्ष आसा न्ही, आनी थंयसर एक विरोध पक्ष आसा. आनी ह्या विरोध पक्षेक संविधानाचो पेटो म्हणून सांगला, वॉच डॉग म्हणून. आता घरा पेटो आसा, पेटो कितें करता, पेट्याक घर राखचें काम, स्पेशली राती सोरे नातले बरी न्ही. तशेंच एका राज्यांत विरोध पक्षाचें काम कितें म्हळ्यार पेट्या बरी राखण करचें. आडळते पक्ष खंय आड वेता, खंय विरोध वेता, खंय संविधानाच्या तत्वां विरोध चलता, खंय अधिकाराक वा तांणी दिल्ली बसोवणी पाळना, हे सकट तांणी क्रिटिसायज करूंक आसा. तांचें कामच तेंच. आनी तांणी क्रिटिसायज करचे मुखांतर आडाळते पक्षेन बऱ्या रितीन आडाळते करूंक, लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर वावरूंक साध्य जाता. पूण प्रस्तुत भारतांत जे कोण सरकारा विरोध उलयतात तांचो ताळोच बंद करतात. तांकां एड्रेस नातले बरी करचे प्रयत्न करते आसात. ही एक भलायकी बरीत वाडावळ न्ही. आमकां विरोध उलयतले, आमचे खंडन करतले आसूंक जाय, तेन्ना मात्र आमी वाडोवंक साध्य आसा, आमी बऱ्यान चलोवंक साध्य आसा. तेंच हांगा दावीद म्हणटा की जर देव ताचे मुखांतर म्हाका कांय संदेश दिता जाल्यार हांवें कित्याक ना म्हणून नजो. पुढे मग भोवन आनी भयणीनो, कशें दावीद देवाक विधेय जावन चलता, कशें देवाचेर विश्वास दवरून चलता, कशें हर एका संगतींत देवाचो हात पळोवंक सोदता. कितली अपुरबायेची लिसांवां आयच्या ह्या वाचपांत आटापन आसात पळय. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन देवाक आपणाचो आदार आनी रक्षण करून दाविदान मागलेलें जावन आसा. आमी पळयलें दावीद कसल्या संकश्टांत शिरकला म्हणून. ह्या वेळार दावीद देदेस्पोर जायनासतना आपणाचो भावार्थ देवाचेर संपूर्ण रितीन दवरून तो म्हणटा, तुमचो म्हजें बाचावेचें ढाल, तुमचो म्हाका सांबाळटाय. म्हजे भोंवती वेडो घालनासलेल्या हजारो दुस्मानांक सयत हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजें रक्षण. असलो भावार्थ आमच्या देवा थंय घट करून आतां हें किर्तन आमी मागया. श्लोक. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. सर्वेस्परा, हा कितले जण म्हजे दुस्मान जाल्यात, म्हजे विरोध उपरार्तले सडत आसात. हाका देवाचो आदार बिलकूल मेळचो ना अशें म्हणून कितलो लोक म्हजे विशीं उलयना. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. तरी पूण सर्वेस्परा, तुंच म्हजें बाचावेचें ढाल, तुंच म्हजी वडवीक आनी म्हजो मान उखलून धरपी. वय सर्वेस्पराक हांव उलो मारतना आपल्या पवित्र दोंगरार तावन तो म्हाका जाप दिता. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. हांव आड पडटां, सुस्त न्हिदता आनी उठता, कित्याक म्हाका सांबाळटा तो सोमीस. म्हजे भोंवती वेडो घाल आसलेल्या हजारो दुस्मानांक सयत हांव भियेना. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. उठ सर्वेस्परा, निवार म्हाका म्हज्या देवा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर्व पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो
तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन. भाऊन आनी भयणीनो, तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. आणि जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचेर देवाची आशीर्वादां हांव मागता. प्रत्येक जावन क्लिंटन रोना कोलाबा मुंबई तावन, मार्सेलिन लुइसा सल्डाना फेर्माई तावन, जेराल्ड लोबो बिजय मंगळूर तावन, जॉयल सेरा अमेरिका तावन, वीला मस्क्रेनिस ओमान तावन, मारिया जूड गोम्स कंजूर मार्ग मुंबई तावन. जल्म दिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशीर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता लुईस वेगस आणि फ्लोरिन डिसोजा तलपाडे तावन, प्रज्वल रवी आणि इजिटा डिसोजा सुरतकल तावन, हायवल पिंटो आणि निशेल लुईस कुवेट तावन काजराचो दीस संभ्रम ते आसात. शाबासकी तुमकां. तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आमचे मागणे. त्या सांगता देवदीन सेर्फिन डिसोजा केआरपुरम बेंगळूर हिका सर्वेस पोर देव सस्नीक पिशेव फावो करूं म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.